आयचो बजेट जो आसा तो म्हाका दिसता गोंयचो एक प्रोग्रेसीव बजेट असो सीएमान प्रेजेंट केल्लो आसा. आमी जर शेतकऱ्यांचो विचार करीत जाल्यार आयज नाल्ल आसतलो, भात आसतलें, त्याच बरोबर काजू आसतले, हेजे खातीर सपोर्ट प्रायसूय सरकारान डिक्लेअर बजेटा भितर डिक्लेअर केल्लो आसा. त्याच बरोबर हांगासर आमी पळयतात की इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आसतलें, एज्युकेशना खातीर आसतलें, हेल्था खातीर आसतलें, टुरिजम डेवलपमेंटाच्या नदरेन आसतलें. अशे वेगवेगळ्या हातूंतल्यान एक बरो बजेट आमच्या ऑनरेबल सीएमान आयज प्रेजेंट केल्लो आसा. गोंयचो फुडार, तरणाट्यांचो फुडार आनी गोंयचो विकास हे नदरेमुखार दवरून केल्लो हो बजेट आसा. हाव इज द बजेट बेस्ट. सो कितें आसा तुमकां दिसता कशें बरें आहा बजेट. सगळें कॉमन मॅनाक लागून आसा म्हणटा तुमी? अरे सगळ्या लोकांक बरें बजेट पेश केल्लें आसा. हां, तुका फाल्यां कळटलें सगळें. पूण कितें तुका जाय फायदे, हांव लिस्ट दिता. कितें फायद्याच्यो वस्तू आसा? भरपूर फायद्याचे आसा, खूब फायद्याचे. गोंयकारांक भरपूर स्किमी दिल्या आनी तुका जे एज्युकेशनाक म्हण, शेतांक लागून म्हण आनी कितें तुका भरपूर हें दिल्लें आसा. पूण वर्सान मागीर जाता तो इम्प्लिमेंट नेक्स्ट फायनान्शियल येता म्हणल्यार? ऑफकोर्स कितलेच लोक फायदो घेता तेजो. ओके घेता. सो अबाउट दिस बजेट हाउ डू यू सी दिस? I'm happy with the budget because it's a achievable and realistic budget. It is not something that is not achievable. A lot of people will talk about last year and all. Let us look forward. As far as health infrastructure is concerned, and a lot of infrastructure which is very much needed in the Goa Medical College, health services, putting up the private-public partnership mode, the hospitals. These things are all achievable things. Also, you need to look at ways in which you can attract investment into the state. You need to attract investment. Everything cannot be government sponsored. So let us see. I am very happy overall, and things are achievable. Also, it is every duty of every member of the assembly and minister of the cabinet to see what best we can do from all. हॉस्पिटल टॉपिक आयलो डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट आनी साउथ डिस्ट्रिक्ट जे कितें करूंक जाय ऑलरेडी सांगलां. म्हाजें कितें मनान आहा तें सांगलां. सगळ्या गोष्टी काय सोंपेपणान जायना, ताका कश्ट करचे पडटा. आतां कोणी सांगलें सारकी गोश्ट तेंच्या माध्यमांतल्यान तें जें म्हणटा त्यो गोश्ट सारक्यो. पूण आमी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदलां तुमकां पयलीं सांगूंक सोदता की गोंयचे जनते खातीर आमी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदलां, हे जे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसूं काय नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट काय गोवा मेडिकल कॉलेजीचे सुपर स्पेशलिस्ट ब्लॉक, हे सगळे प्रोजेक्ट्स आमचे जे सरकारान केला, हे सरकाराचे बाकीच्या राज्यांत डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ह्या तरेचे नासता. आमचे मच मोर हायर लेवल इन थॉट प्रोसेस देन वॉट इज हॅपनिंग. तुवेंचें हॉस्पिटल पळया, तसलें हॉस्पिटल तुमकां व्हडल्या राज्यान बी तुमकां गावचें ना. देसाय बी बोवाळ घालता कितें सारकें जायना. ते प्रत्येकान आपलो मुद्दो मांडपाक अधिकार आहा. आमचें कर्तव्य सरकार म्हणून आमकां ते डिलिव्हर करपाक जाय. तांकां बी बरोबर घेवन आमचे निर्णय आमी कितें घेता ते सांगपाक काय हरकत ना. पूण इट इज अ चॅलेंजींग प्रोसेस. अल्टिमेटली इज द मॅनपॉवर दॅट इज रिक्वायर्ड. डॉक्टर्स एंड ऑल इज अ चॅलेंजींग थिंग. ते आमचो पूर्ण प्रयत्न आसा. म्हणून PPP मोडाचेर जेन्ना तुमी मेडिकल कॉलेज ते घालतले, ऑटोमॅटिकली वी कॅन हॅव अ अरेंजमेंट वे दे ऑल्सो ब्रिंगींग स्पेशलिस्ट. ऑब्वियसली त्यो काही गोष्टी अपेक्षा आशिल्लीत त्या दृष्टिकोनांतल्यान. आनी एकंदरीत एक अत्यंत म्हत्वाची गोवा म्हणल्यार गोवा युवा आयोग हे आमी आज स्थापन केल्लें आसा. आनी तेजे खातीर गोंयचें सरकार म्हणजे आदरणीय मुख्यमंत्र्यान तशें बजेटांत प्रोविजनूय केल्लें आसात, जेणे करून आमचो यूथ जो आसा तो युथाक प्रमोट करपा खातीर, तांकां मुखार हाडपा खातीर हो कमिशन हें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. तें खूब स्वागतार्ह आहा. बाकी सगळे नॅशनल गेम्स जेन्ना आमी होस्ट करपाक शकता तेन्ना पयसो हो जायत पडटलो हें सर्वश्रूत आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे हांव खूब आभारूय व्यक्त करता. दुसरी गोश्ट ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटा संदर्भात आज बरोचसो बजेट आज थोडेशें हायक केल्लें आसा. आणि हे सातत्यान ज्या वेळेचेर ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट म्हजे कडेन नाशिल्लें त्या वेळेचेर सातत्यान हांव तें फॉलोअप करतालो. आनी आज तें खूब कारण तांकां समजून दिवपाक लागता. श्रेय तुमकां वयता. पूण दॅट आय एम नॉट सेईंग, बट कशें आसा न्ही, ब्युरोक्रेसी जे आसात तांकां समजोवपा खातीर पळय कशें आसा न्ही, हो ट्रायबलाचें बजेट जें आसा एज पर द पर्सेंटेज वाय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज सगळ्यो काही गोश्टी तश्यो आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आनी ताजेच कडेन थोडेशें आशिल्ले कारणान फायनान्स मिनिस्टर आनी ट्रायबल मिनिस्टर तशेंच आसले कारणान ते काही गोश्टी ताकाय ते समजोवपा खातीर इजी जाल्लें आसा. आनी त्या दृश्टिकोनान ट्रायबला संदर्भान काही गोश्टी बऱ्यो माडिल्ल्यो आसात. म्हणजे RDA खूब सर्वसामान्य लोकां पर्यंत पावणारें हें एक खातें जें आसा तातूंत थोडोसो बजेटान भितर एक वाड केल्ली आसात. आणि तिसरी गोष्ट म्हळ्यार आर्ट एंड कल्चर ऑलमोस्ट 65 crores हॅज बीन एनहेन्स्ड. कारणां वेगळीं वेगळीं आसात. रविंद्र भवन आसात आणि हो जो कलेच्या मळाचेर आज आमकां कलाकारांक मुखार व्हरपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान हेजें बजेट म्हजे 4 डिपार्टमेंटाचें हांवें जें मेन्शन केल्लें आसा. फक्त जबाबदारी कोणाची आसा, इट इज अ फिगर्स जे आज मांडिल्ले आसा
हे फॅक्ट्स अँड फॅक्च्युअल आसाच्या बेजीसेर आज गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान मांडिल्ले आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान इट इज ऑल्सो द रोल ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफिसर्स अँड द ब्युरोक्रेसी जे काम करतात. फायनली इट इज नॉट ओनली द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द मिनिस्टर ऑर द MLA टू इम्प्लिमेंट ऑर एक्झिक्यूट दीस बजेट टू दॅट एक्सटेंट ऑर टू दॅट लेवल. इट इज अ कंट्रिब्युशन ऑफ ऑल द ब्युरोक्रेसी अँड ऑल्सो द बाकी सगळे कॉमन लोक जे आसात तांच्यानी ताचो बेनिफिट्स घेतलो जाल्यार हे बजेटाक इट शूड रीच टू मोर दॅन 90% असो म्हाजो एक सो देर इज इन्क्रीज इन बजेट फॉर यू. दॅट इज इन्क्रीज. म्हाका दिसता बजेट जो आसा ज्या तरेन आमचो माननीय मुख्यमंत्र्यान मांडला आनी पूर्णपणे जे शेवटच्या घटकाचो विचार करून आनी ताजेर पूर्णपणे तो मनीस स्वावलंबी कसो जातलो, आत्मनिर्भर कसो जातलो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान विशय मांडला आनी त्याच बरोबर मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर जे प्रोजेक्ट आसा सो बरो आसा तेय तातूंत प्राधान्य दिल्लें आसा. त्यामुळे एक सर्वव्यापी अशा प्रकारचो बजेट प्रेजेंट केल्लो आसा. त्यामुळे हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करतां. I feel in the given circumstances, we had passed through a COVID pandemic, economy has been totally down. In spite of that, the budget presented today by the Chief Minister has been a very balanced budget and pro-people budget. See, two sectors which directly impact the common man are education and health. In both the sectors, he has increased the allotment. In health sector, the allotment increase is to the tune of 18%. In the education sector, for higher education, it is I think 13%. For school education, allotment has increased. And they are thinking of starting lots of new things in the health sector and education sector, which is a good sign in the sense you try to reach to the common. They have taken care of even taxi drivers in this budget. They have taken care of, we have been shouting every time that tourists are being stopped everywhere, their vehicles are stopped, they are being challenged. So we have been suggesting that make some arrangement so that when the tourist enters on the border with his car, you check his documents, everything. If everything is perfect, give him a sticker which will be put on the vehicle. Nobody will have guts to stop the vehicle. While going back, you take that sticker. He has to surrender that sticker. So that also has been provided in this budget. He has decided to try to touch the hearts of slum dwellers. There are many slum dwellers staying in the notified slum. He has said that government will consider rehabilitating them, which is a good sign, I feel. So the whole exercise is he has tried to bring an Annapurna scheme for benefiting self-help groups in the villages. So it's a good sign in the given circumstances. Budget has been good. He has tried to raise funds without taxing anybody. He said that I will tighten all the loopholes and we'll see that the performance this year, collection has been good. They have reached nearly 90% of the targets. Sale tax, commercial taxes, their excise have exceeded the target. So I think that should help in getting the funds. So as a result, taxation is minimum. That is Your view on budget sir. How's the budget? I have said yesterday itself it is going to be a people-friendly budget. It has covered every aspect that is necessary to make the life of citizens comfortable. There are no new taxes proposed, first of all, which itself shows that in spite of no new taxation, the revenue collection is good, which speaks for good fiscal management, which Honorable Finance Minister and the Chief Minister is doing. No, but how do you react on the portfolios you have as far as budget for your portfolio? No, I have got a slight increase in my budgetary allocation, and I know I will fully utilize my funds. Of course, I needed much more, especially for transportation, but I know the financial position of the state, so I cannot expect the moon. I am still happy. Okay. So you feel that the budget is a well prepared? See, it is what is most important. Budget only spells out the monetary allocation and spells out the policy of the government. I think it is a continuous process, and in that direction, I think Honorable Chief Minister has done very well, balancing all the factors, all the sectors of the economy. That is what is most important. It will help the Goan people to Yes, of course, it is a Goan-oriented budget. If you look, everything has been given impetus. Like simple thing, it may seem small,
दीस इज द इयर ऑफ द मिलेट सो आमचे ते तिजान इज द मोस्ट तिजान, हेल्प आमी नाचणे. इसोल्ले गोंयकार इसोल्ले तिजान गेल्यार गोडसांनी बरें आनी सोय इट नाचणे. कम्स फ्रॉम द मिलेट नाचणे म्हणटा आमी सो ते रोवपाक एक स्पेशल इन्सेंटीव दिला 10 कोटी कितें दवरला तेका प्रोविजन सो लायक दॅट समथींग स्मॉल बट वीच इज व्हेरी सिग्निफिकंट हे भाशेन ते बजेटान केल्ले आसा बजेट कसो पळयता तूं Overall budget, even if you look at the opposition also, they have no words. They have to praise. Budget so fantastically it is drawn. म्हाका दिसता की सगळ्या समाजांतल्या सगळ्या घटकां पर्यंत आनी अंत्योदय पर्यंत वचपाचें आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान बजेट सगळ्या क्षेत्रांत भितर एग्रीकल्चर सेक्टर आसतलो हेल्थ सेक्टर आसतलो किंवा एज्युकेशन सेक्टर आसतलो ऑल दोज नेसेसरी थिंग्स वेर टू बी इम्प्लिमेंटेड the Honorable Chief Minister put heart and soul in that, and I feel that it is a fantastic budget and एक achievable budget आसा. It is not that the revenue आणि बाकीचे जे balance करून घाल्ले आसा. So it is not just a budget or the schemes which are declared. To fulfill that, we have enough confidence that the revenue will get generated and it will be spent. How you see the budget? It was a good budget, no? In fact, all the departments, I mean, it is good as far as the people are concerned. And there's been increase in all the basically major this thing, like women and child and all. As far as all the pending issues that now I think it should be settled as far as the Ladli Lakshmi and all this issues are concerned. I think budget is good for you all also. Your this thing pension has been increased. So congratulations to you all also. So overall it's a good budget. डेफिनेटली इन्फ्राचेर जास्त स्ट्रेस दिलेलो आसा PWD एज जायते प्रपोजल्स आसा एस्पेशली इन टर्म्स ऑफ कनेक्टिविटी एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर आय फील इट इज वेरी गुड फॉर द प्रोग्रेस ऑफ द स्टेट डेफिनेटली वी कैन सी प्लेसेस लाइक Karmal getting a 4-lane road multiple other sectors like health also given good attention. Overall it's honestly feel it is a good budget. They have increased also the entire budget, so let's hope everything works out in this upcoming 23-24. बरो बजेट म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान ह्या फाटी दिला एंड मोर स्ट्रेस इज लेड ऑन हेल्थ सेक्टर इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर चड स्ट्रेस केला जेनरीक मेडिसिन्स ताजेरूय खूब म्हाका दिसता एक आनी स्ट्रेस केला अशे खुबशे विशय आसा जे ताणें इम्प्रुवायज करपाचे केल्या आनी ओवरऑल पळोवपाक गेल्यार एक पीपल सेंट्रीक बजेट आनी बरो बजेट म्हणजे डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड बजेट दिला असो म्हाका दिसता. बजेट आय वूड से फंटास्टीक मानवीक मुख्यमंत्र्यान दुसरो खंयचो विशय मुखार दवरूना अशें दिसता पळयलें तर जायत लॉट मेनी स्किम्स फॉर जनरल पब्लीक ऑल्सो आनी सेक्टर वायज वेगळे वेगळे कल्पना घेवन ताणें बजेट पेश केल्लें आसा म्हाका दिसता की हें बजेट वन ऑफ द बेस्ट बजेट आय वूड से.